वयले सगळे नागरीक, तेंच्या वांगडा बिझनेसमॅन, दोतोर, एडवोकेट, प्लस आमचे कावन्सिलर्स, झेडपी मेंबर्स आणि आमचे पंच, पंचायत, सरपंच, त्यांचो जो डिमांड आशिल्लो की कुडचड्यार थर्ड डिस्ट्रिक्ट ही जावची आणि तेणी म्हाका दिसता ऑनरेबल सीएमाक सांगला कित्याक जावची ती. आणि आमच्या वांगडा सगळे बाकीचे आसा. हांवूच सदां उलयता अशें जावपा ना, म्हणजे बाकीचे लोक तुका हेडक्वॉर्टर्स डिमांड करपा आयल्या तुमी थर्ड. हेडक्वॉर्टर्स डिमांड करपाक कुडचड्यार जे तेणे डिक्लेअर केल्ले पयलीं कुडचड्यार जातले, पण ते चालू दवरपाक जाय म्हण ते सांगपा येना. चेअरपर्सन सांगता. केपें हाडलें न्हू तें मदें? ते केपें आशिल्ले पळय, ते डेप्युटी तालुका हेडक्वॉर्टर ते ते उरचे. आमी केपेंच्या बद्दल काय, आमी डिस्ट्रिक्टाचे हेडक्वॉर्टर ते आसचे अशें म्हणटा. तेच म्हणटा, पूण केपें डिस्ट्रिक्टाचें हेडक्वॉर्टर. केपें तालुका न्हय रे, केपें केपें तालुका. केपें तालुका दोन कॉन्स्टिट्युन्सी येता, कुडचडें कॉन्स्टिट्युन्सी येता आनी केपें कॉन्स्टिट्युन्सी येता. आतां तिळामळ म्हणटा ते. तिळामळ म्हणटा. ते तिळामळ थंयच मागता न्ही तुमी? ना ना ना, आमी मागता कुडचड्यार हेड. कितें आतां बस स्टँड जे आसा, रेल्वे स्टेशन आसा, वॉटरवे चलत पावता. जायरो जागो आयडेंटिफाय केला म्युन्सिपालिटीचो खूब जाण, सो हितून भितर चलत पावपा सारखे जे आसा. आतां ना जाल्यार फाटल्या टर्मा भितर बाबू बाबान आमचे अग्रिकल्चर घर म्हण केल्ले मामोण्या, थंयच्यान कृषी घर, थंयच्यान बसी वयल्या बसी ना, थंयच्यान 2 किलोमिटर, 2.5 किलोमिटर चलून वचपाक पडटलें. सो लोकांक फायदो कसो जातलो? कित्याक आमकां जर तांकां लोकांक जर केपें कॉन्स्टिट्युन्सी वचपाक जाय, तालुक्यान न्ही, तालुका आमी केपें तालुक्या येता, कॉन्स्टिट्युन्सी वचपाक जाल्यार धारबंदराच्यान जे लोक येता, जे सांग्यावयले लोक येता, ते सगळे असो वचून केपेंच्यान वचून कुडचड्या वयल्यान वचूंक पडटले. सो सेंट्रल पॉयंट हो सारको सारको आसा म्हणून डिमांड केला चेअरपर्सन. सीएमान कितें सांगलां तुमकां? सीएमान आमकां सगळें आश्वासन दिल्लें आसा. पळया, पयलीं आमी सांगलां, एक्चुअली मेन म्हणल्यार Curchorem is a heart of the city. आमकां असो जागो आसा थंय आमकां रेल्वे स्टेशन लागीं आसा. सेकंडली आमकां बाय वॉटर वेज थंय आमकां एक लागीं न्हंय आसा. तशेंच डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जे आमकां सब आसा, तेंय आमचें चालू आसा आतां. आनी मेन म्हणल्यार आमकां ते हार्ट ऑफ the city, सगळी तालुका जे आसा, मदीं सेंटर आमचें आसा कुडचडे. सो कुडचड्यार आमकां जे कोण खंयच्यान पयसुल्यान येता, तांकां बाय रेल्वे आमकां वाट आसा, बसी सगळी. आनी कुडचडेच बरो बस स्टँड आसा. सो सगळे बाबतीन पळयत जाल्यार Curchorem is a best place our district headquarter करपाक. सो आमकां सीएमाक डिमांड केला. सीएमान सांगला, आपूण विचार करता म्हणून. आज आमच्या वांगडा पॉलिटिकल पार्टीचे कोण येवना. हांवें सांगलें ते भशेन, इवन जे इलेक्शनाक माझे एगेन्स्ट रावल्ले आसा, तेय कॅन्डिडेट येयल्ले, ऑल पार्टी येयल्ले आसा. भारतीय जनता पार्टी असो न्ही, पूण everybody has come in support of Curchorem as a पूण कामराल बाब, हायकोर्टान म्हणलेलें आसा की केपें दवरपा म्हणून. कोणाचे म्हणणे आमी कोण उलोवचें शकना. आमी जे आमचो जो फिजिकल जो स्ट्रेंथ आसा, जो कुडचड्या केपें तालुका भितर कुडचड्या आसा, एका फिजिकल स्ट्रेंथ आसा, हो फिजिकल स्ट्रेंथाच्यान उलयता. Okay, thank you.